प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 10-20 वड 7-15 पर्यान मॅथ्यू चॅप्टर 10:7-15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी वसून सुर्गीचे राज येवचे जाले अशें पुरगूट करात, वायटकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जीवन करात, कोडकारांक नितोड करात, देंवचार काडात, तुमी फुकट घेतला फुक्या दियात, तुमचे कडे भांगर रुपे तांबे लेगून पोत्यान आसचे दुय, न्हय म्हूण वाटेक भुती व दोन आंगाविली व वाणो व दांडो कित्याक वावराड्याक आपले जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नगरांत व गांवांत पितो सोदतोच तातूंत कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो सोदून काड, आनी थंय सोडले बाय सरो सोर तांगेर रावत, ताचे घरांत भितर सरताना हे घराक शांती अशें म्हणून ताका नमान करात, आनी त्या घराक फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली, आनी कोणी तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकना जातीत जाल्यार त्या घरांतले व नोगरांतले बाय सोरून तुमच्या पांयाची धूळ फाफळून उडयात. हांव तुमकां खरें सांगतां, जोडटेच्या दिसाक सोदोम आनी गोमोरा नगराची जोडटी ह्या नगराचे जोडटे इतली खोर जावची ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी आयकलां, जेजू आमकां जो कोण ताजेर बावर दवरता ताजे विशीं आयज उलयता. आनी जेजू कितें सांगूंक सोदता? जेजू म्हणटा जो कोण ताजेर बावड दोत्ता, जो कोण ताका सत मानता, ताज्या उतरा प्रमाणे चलता, ताचें तारण जालां. आनी तारण जाल्या उपरांत आमी कितें करूंक जाय? आमी बरी खबर परगट करूंक जाय, आमी बरी खबर जेजूची दुसऱ्या लोकांक दिवंक जाय. आनी जेजू आयज कितें सांगता आमकां? तो म्हणटा जेन्ना आमी खंयच्या नोगरांत वेता आनी थंयसर कोण आमकां आपलें दार उक्तें करता, आमकां थंयसर रावपाक, कित्याक आमी त्या जाग्यार रावन कित्याक कोण देवाचें उतर परगट करूंक येता जाल्यार ताणें खंयसर रावंक जाय, ताका जेवण मेळोंक जाय, ताका थंयसर कितें ताजो सांबाळ जावंक जाय. आनी जो कोण आपलें दार उक्तें करता देवाच्या जो कोण देवाचें उतर परगटता ताका दार उक्तें करता. जेजू म्हणटा तो ताका त्या घाराण्यांक शांती मेळटा. जेजू म्हणटा जेन्ना तूं त्या घरान रावताय त्या घरान तूं देवाची शांती माग, देवाचें बरेपण माग. भाव भयणीनो, तो कितें सांगता आमकां? तो म्हणटा जेन्ना कोण देवाचें उतर परगट करूंक वेता आनी त्या नोगरान कोण आपलें दार उक्तें करता लोकांक दिसो त्या मनशाक रावपाक जो कोण देवाचें उतर परगट करता, तो म्हणटा त्या घराण्यांक त्या आख्या घराण्यांक शांती मेळटा, बेसांव मेळटा. तेजे उपरांत तो कितें म्हणटा? जे घराणो हो जी जो लोक तें दार उक्तें करिना कित्याक ती खरीपणी तांकां आमंत्रण दिवंक सोदिना, तांकां तांच्या घरान दवरूंक सोदिना. भाव भयणीनो, तो कितें सांगता? तो म्हणटा तूं भायर वच त्या घरांतलो, तुका दार दवरिना, आनी तुज्या पांयाची धूड पासून ती फाफडून उडय, कित्याक तूं जें बेसांव देवान तुका त्या घराण्यांक बेसांव हाडलेलें बरेंपण हाडलेलें तें बेसांव तांकां मेळचें ना, ती शांती मेळची ना. कित्याक ज्या दिसा देवान मनशाक धाडलो, एक कोणाक धाडलो थंयचो देवाचें उतर परगट करून, त्या लोकांनी त्या देवाचें उतर परगट केलें. बाबा आमी सजमना की त्या मनशाक आमी नाकारता जो कोण देवाचें उतर परगट करूंक येता. आमी सजमता जो कोण येयला तो आमच्या धर्मांतलो न्हय, हो आमच्या काँग्रेगेशन तो म्हणटात आमी तो कसले दुसरें कितें शिकयता हें आमी चिंतून आमी तांकां पयस करता. पूण ज्या दिसा कोण देवाचें उतर परगट करून कोण सत परगट करूंक येता आनी आमी ताका आमच्या घरान आमंत्रण दिता, आमी आमंत्रण कोणाक दिता त्या मून दादल्याक दिना, आमी जेजूक दिता. कित्याक तो आतां जेजूचें उतर परगट करूंक येता, तो आख्या संवसाराक देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक पावता. जेन्ना आमी त्या मनशाक त्या बायले कोणाक जीव पुरगट करता तांकां आमी आमच्या घरान हाडटा. भाव भयणीनो,
तें सोगले बेसाव जे देव आमकां दिवंक सोदता तें ताजे वरवीं आमकां दिता. जे भाशेन एक शेतकामती पावसाचो वेळ कमी जावचे आदीं आपल्या शेतान एक बीं रोवता आनी तें बीं रोवल्या उपरांत ताका थोड्या म्हयन्यांनी आपलें पीक मेळटा. तेच भाशेन भाव भयण जेन्ना आमी कोण देवाचें उतर परगट करता तांकां आमच्या घरान आमंत्रण दिता ताजो कुयदाद करता ताका जेवण दिता ताका जागो आमी करता आमी त्रास करून आमी तांकां जागो करता. जेजू आयज म्हणटा तांकां त्या फामिलीक वा त्या कुटुंबाक सगळें बरेंपण मेळटा आनी जो कोण नाकारता झोडटेच्या दिसा ताणें ताका न्हय नाकारूंक ना पूण देवाचें उतर नाकारलें म्हणून तांकां आतां झोडटेचे जाय जी काकूत सदोम आनी गोमराक मेळटली ती काकूत ह्या लोकांक मेळची ना. कित्याक भाव भयण समजा सदोम आनी गोमरा ह्या वेळार आसली जाल्यार तो लोक आसलो जाल्यार आनी तांकां ती खबर मेळ्ळी जाल्यार की जेजू खुर्सार गेलो तांचे सगळीं पातकां घेतली ताणें आपलें रगत वारयलें ताणें आमकां सोर्ग उक्तो केलो ही खबर सदोम आनी गोमराच्या लोकांक मेळ्ळी जाल्यार तो लोक आतां कितें करतलो आसलो तो आतां देवाचें बोक्साणें मागून आपलें जिवीत बदलतलो आसलो. पूण आयज भाव भयण आमकां ही खबर मेळ्ळ्या की जेजू आमचे पसत ह्या संवसारांत येयलो ताणें आपलें रगत वारयलें ताणें आमचें तारण केलें आनी आतां भाव भयण आमी खरेपणी जेजूचे भावार धरता जाल्यार आमी ह्या संवसाराचे वस्तूची चोत्राय सोडून आमी जेजूचेर धरतले ना तर आमची चोत्राय उतली कितें आमच्या पोटाची केन्ना जेवण मेळतलें कोण दुडू दितलो कोणाचें भाटाचें कोणा बेसांचें आमच्या गाडयेचें आनी सगळे संवसाराचे वस्तूचेर आमी धरून आमी देवाचें उतर नाकारतलें आनी त्या सुट्टेच्या दिसा सदां आमी गोमराक ज्या लोकांक जेजू देवान सामकी उजन काबार करून रोयली काकुती पासत आमची काकुती पासत तो लोक त्या लोकांक आतां झोडटेच्या दिसा चड काकूत मेळटली. पूण आमी जीं जेजूक नाकारता ताचें उतर नाकारता जो कोण परगट करता ताका नाकारता त्या झोडटेच्या दिसा आमकां काकूत मेळची ना. आनी खरेपणी एक झोडटेच्या दिसा आमकां कसलें फावो जातलें तें हांव तुमकां सांगूं नाका पूण एकदम खार झोडटी एकदम कडक झोडटी जातली आमची आनी आमी केन्नाच सरकार पावची ना. तर आयज भाव भयण जेन्ना आमी खरेपणी भावार्थी जाल्या आमकां देवाच्या उतराची सजमणी मेवल्या आमी हें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितान पाडूंक कमेस करुया आनी हें उतर दुसऱ्यांक दिवपाक आमी वावरुया. जो कोण येता देवाचें उतर परगट करपाक तांकां आमंत्रण दिवंक देवाच्या उतराची देवाच्या राज फुडें सरपाक दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आमी दिना जाल्यार दुसऱ्यांक सपोर्ट करून तांकां देवाचें उतर दिवपाक आयजतान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरंडरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.